तोच म्हणपाक लागलो चेडो मागे हो रितीक विश्वास नायक हे डॅडी आमी अशें करुया रे अशें म्हणून. हांवें म्हणलें तूं करता जाल्यार कर, आमी तुका सगळे सपोर्ट आसा. आतां आमी कितें घरभर लोक ताका सपोर्ट करता, जावं मागे भाव जावं त्यो भावज्यो बिजो सगळ्यो. म्हणटरी करता तो सगळें तो करता, फक्त तेगे कितें जें पळय कितें आसा बाकी बॅक सपोर्ट सगळें आमी करता ताका. जेन्ना डेकोरेशन करपा तूं हातीन घेता खंयची थीम घेवन खंयची थीम बरी दिसतली गणपती कडेन हें चिंतून करता काय नॉर्मली तूं मना येता तें करता? ना नॉर्मली म्हणल्यार थीम म्हण ती म्हागे आसा मेन. थीम म्हण ती पयलीं हांव पयलीं 2 म्हयने 3 म्हयने पयलीं थीम सिलेक्ट करून दवरिता, तेजे थिमा प्रमाणे हांव तें करता. हें जेन्ना करतालो फॅमिलीचो सपोर्ट जो आसा तो इम्पॉर्टंट आसता. कशे पद्दतीन सपोर्ट जो आसा आनी कितले म्हयने तुका हें लागलें करपाक? सपोर्ट म्हणल्यार सगळे करपा येता, जे सांगता ते म्हाका सगळे हाडून दिता. आनी मेन म्हणल्यार हें डेकोरेशन म्हाका 1.5 म्हयने लागलो करपाक. जेन्ना करतालो तूं तेन्ना विचार कितें येयल्लो? 5 दिसां गणपती 9 दिसां गणपती किंवा आनीक वाडोवन दवरपाक अशें मनाक दिसतालें किंवा डेकोरेशन जें केलां तें लोकांनी पळोवपाक जाय अशें दिसतालें तुका? ऑफकोर्स डेकोरेशन म्हणटा लोकां खातीर करता न्ही पळोवपाक. आनी मेन म्हणल्यार आमी 5 दीस दवरीत ना गणपती, एक तर 7 दीस 9 दीस नाल्यार 11 दीस. तर आमगे असो वार्शीक म्हणल्यार कितें आमी 5 दिसां सकयल दवरिना, फक्त 5 दिसां वयर दवरपाचो अशें आमगे इंटेंशन. कित्याक हेजो डेकोरेशन करता म्हणल्यार आमकां कितें तर लोकांनी येवन पळोवपा जाय न्ही, तेका लागून. फुडल्या वर्सा कितें चिंतून दवरलां? ना फुडल्या वर्सा तर आजून चिंतून दवरना. मागीर कितें आयडिया येता तेजे आनी कितें थीम मेळटा तेजे हांव अभ्यास करतलो. खंयच्या आदाराचेर केल्लें आसा? ही थीम जेन्ना हें आमगे म्हादेव जेन्ना पार्वती खातीर एक महल करता आनी ते महल रावणाच्या दोळ्यां वयता. म्हणल्यार जेन्ना म्हादेव पार्वती खातीर हें करता, जेन्ना एक महल करता आनी ते महल तेन्ना महलाचो घरप्रवेश आसता. आनी महलाचो घरप्रवेश आसता तेन्ना जेन्ना रावण ते वाटेंतल्यान वयता आसता, ती रावण जेन्ना वाटेंतल्यान वयता तेन्ना ते रावणाच्या दोळ्या वयता आनी तेन्ना तो घरप्रवेश आसता. सो घरप्रवेश आसता तेन्ना तो कितें करता, रावण म्हणटा तो सामको म्हादेवाचो भक्त आसता आनी तो सादवाचो भेस घेवन येता. सादवाचो भेस घेवन येता तेन्ना तो एज अ दक्षिणा तेजे कडेन मागता की आपूण तुका कितें दिवं. म्हादेव जेन्ना रावणाक विचारता एज अ दक्षिणा आपूण तुका कितें दिवं, तेन्ना तो रावण सगळी ती लंका मागता. आमकांच खबर आसतलें आमी कितें आमी फक्त रावणाची लंकाच म्हणून म्हणटा, पूण जेन्ना ही रावणाची पयली लंका नाशिल्ली, ती पयलीं जेन्ना म्हादेवान आपले बायले खातीर पार्वती खातीर केल्ले तेन्ना ती रतनभुमी म्हणटा तेका नांव आशिल्लें. सो ते रतनभुमी तो ती कॅप्चर करता. ती मागीर एज अ लंका म्हणून आमी आतां वळखता तशें एज अ लंका ती जाता. आनी मागीर म्हादेवा खबर आसता बरे भशेन की तो भेस बदलून येयला, पूण तो तेगे भक्त आसता न्ही, सो तो एज अ दक्षिणा म्हणून तो तेका दिता, लंका ती फूल तेका दिता महल. आनी जेन्ना पार्वती जेन्ना कळटा तेन्ना पार्वती तेका श्राप दिता की जेन्ना तुगे हें फुडें वचून सगळें नश्ट जाता म्हणटा. आनी नश्ट जाता की आतां आमकां खबर आसतलें नश्ट जालें म्हणटा ती केन्ना नश्ट जाता, जेन्ना लंका दहन जाता. जेन्ना हनुमान जेन्ना पळय हनुमान म्हणटोच म्हादेवाचो अवतार न्ही, हनुमान जेन्ना म्हादेवा अवतार आसतना तेन्ना पळय ती तेगे ती लंका दहन करता, सगळी तेजी लंका तो उजो लावन सगळें नश्ट करता. तेन्ना तो तेका श्राप थंय लागता. आनी जेन्ना श्राप थंय लागता म्हणटकीर हें सगळें हें केल्लें आसता. आर्किटेक्ट म्हणटा विश्वकर्मा आसता, सगळें देवा हितू पळोवपाक सगळीं तूं विश्वकर्मा सगळें हें करता देवा हितू. सो तो असुरा केन्ना सपोर्ट करना विश्वकर्मा म्हणटा तो. आनी तशेंच तो तेका खबर आसता न्ही रावणाक विश्वकर्मान केल्लें आसता, म्हणून तो विश्वकर्मा फुड्या तेका आदेश दिवन धाडटा, आपल्या चेड्या मेघनाथा फुड्या तेका आदेश दिवन धाडटा की मेघनाथ तूं चल विश्वकर्मा फुड्या. आनी तो ती परत लंका रिक्रिएट करपाक लागून तेका तो आदेश घेवन वयता. आनी तो जरी आयकना म्हणून तेका बंदी करून हाडपा म्हणटा. जर तो आयकना जाल्यार तेका तूं बंदी करून हाडपाचो. हेजे वयल्यान अंदूच्या हांवें थीम ती मातशी हें तेजे अभ्यास करून अंदूच्या हांवें ती थीम ती तयार केली. नमस्कार. आमी गणपती म्हणले नंतर अनेक डेकोरेशन जी आसा ती तुमकां डेकोरेशन पळोवपाक मेळटा. आनीक सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळा कडेन सुद्दां अशी भली अशी मोठी हांगा डेकोरेशन केलें वयता. आनीक जे भक्तगण येता किंवा लोक जे येता तेंचें लक्ष वेधलें वयता. आमी हेच डेकोरेशन पळोवपा खातीर आमीक जे वेगळे बेळगांव आसतले किंवा बाकीच्या गांवांनी वचून पळयताले, पूण आमी सांग्यार विश्वास नायक तारीपांड्या जे घर आसा रितीक विश्वास नायक हेंची घरां गेल्ले आसा. आनी तेंचो 9 दिसांचो गणपती जो आसा ते डेकोरेशन जे आसा तेणी रितीशान सांगलें आसा कशे पद्दतीचें डेकोरेशन आसा, इतिहास कितें आसा. आनी हो इतिहास आसा तेणी सांगलें आसा की रावणान
रावण हो आसा तो महादेवाचो कडक भक्त आसा आनीक तो लंका जेन्ना महादेव स्थापीत करता तेन्ना ते आपले पार्वती जी बायल आसा तेजे खातीर करता पूण रावणाक खंय तरी आशा इच्छा जाता की ही लंका आपल्याक मेळपाक जाय म्हण आनी त्या उद्देशान तो वेश जो आसा तो वेगळो भुशण करता आनी महादेवा फुडें वयता. महादेव तितलोच हुशार आसा आनीक ताका खबर आसा हो रावण येयल्लो आसा म्हण. तरी आसतना आपलो भक्त जाल्ले कारणान तो ताका जें वरदान मागपाचें आसा आपली इच्छा कितें आसा ती माग म्हणटा आनी तेन्ना तो लंका मागता. दृश्ट असो आनी क्रूर असो रावण जेजे मनाक वेगळे विचार येता आनीक जे लोकांचें जे देवाचें हें केल्लें ते काबीज करपाचें आसा आनी ह्या उद्देशान तो ते काबीज करता. पूण पार्वती जेन्ना राग येता पार्वती ताका श्राप दिता. ह्या हितूंतल्यान ही थीम जी आसा ती रितेशान हांगा जी आसा ती करून दाखयल्ली आसा आनी खरोखरच पळोवपा अशी आसा. आयज 9 दिसांचो गणपती आसा, विसर्जनाचो दीस आसा. जेन्ना लोक येताले ते लोक सुद्दां हे पळयता आसतना ताका विचारताले ही थीम तुजी कशी आसा. कारण काही लोकांक जो आसा आयची जर युवा जर पिढी गेली जाल्यार तांकां पळयलें जाल्यार इतिहास हो खबर ना पूण इतिहास दाखोवन दिवपाचें काम जर कोणी करीत रितेशान केल्लें आसा आनी इतिहास हो फुडें टिकोवन उरपाक जाय ह्याच ह्या थिमींतल्यान एक उद्देश आसा. कारण कशें आसा की भुरगे आयज चडशे मोबायलांक वयता, मोबायलांक खंय तरी सर्च करता आनी इतिहास पळयतात पूण तशें जावपाक जायना. हो प्रत्यक्षान इतिहास खंय तरी कळपाक आपले देव कोण आसा आनीक गणराया फुड्यान हो जे डेकोरेशन केल्लें आसा तेजो थीम कितें आसा हें जाणून घेवपाचें आसा. कारण युवा पिढी जी आसा ती फुडली हें आसा नेक्स्ट जनरेशन आसा आनी तांकां सुद्दां ह्या इतिहासाच्या माध्यमांतल्यान कळपाक जाय बाबा आपणे गणपती फुड्यान कितें करपाक जाय म्हण. आमी वेगळे वेगळे वाठारांक जेन्ना वयता तेन्ना वेगवेगळ्या वाठारांचे गणपती पळयता किंवा डेकोरेशन पळयता पूण डेकोरेशन पळयता आसतना सुद्दां त्या डेकोरेशन करता ते डेकोरेशन पळयलें म्हण जायना. जो मनीस करता ताका विचारपाक जाय बाबा ही तुजी थीम कितें आसा, इतिहास कितें आसा गणपतीचो. सुंदर असो गणपती तुमकां पळोवपाक मेळटा आनी ह्या गणपतीचें आयज विसर्जन जाल्ले कारणान लोकूय हांगा येयल्ले आसा. कारण जे डेकोरेशन आसा ते पळोवपा खातीर येयल्ले आसा आनीक रितेश जो आसा ताका हांगा वालोर दिल्लो आसा. कारण इतिहास हो जाणून दिवपाचें काम जर कोणी करीत जाल्यार तेणी केल्लें आसा. म्हण अशें सुंदर अशें हांगा डेकोरेशन तारीपट्टान तुमकां हें पळोवपाची संदी ही मेळिल्ली आसा.